आकाशवाणी पणजी वीर जवान. नमस्कार आणि येवकार. आकाशवाणी पणजी घेऊन येता निवृत्त जवानांच्या जिविताचेर आणि कार्याचेर उजवाड घालपी मुलाखतींचेर आधारित वीर जवान. आयचे वीर जवान एअर मार्शल संदेश प्रभाकर वागळे PVSM VM तांचे कडेन उलयतात गोंय पुलीस खात्याचे निवृत्त जनसंपर्क अधिकारी, होम गार्ड्साचे आदले कंपनी कमांडर आनी गोंय सरकारच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे निवृत्त म्हायती अधिकारी जॉन आगियार. जय हिंद आयकुबेनो आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमान माये मोगाचो येवकार. आज आमचे स्टुडियोन आसात वायुसेनेचे नामनेचे आनी वरिश्ठ अधिकारी एअर मार्शल संदेश वागळे PVSM VM परमवीर सेवा मेडल आनी वायुसेना मेडल. ते 21 डिसेंबर 1984 ह्या दिसा वायुसेनेंत भरती जाले. ते 65th NDA कोर्सांतले हेलिकॉप्टर पायलट इको स्क्वॉड्रन. ताणें ऑपरेशन सियाचेन, हिमखंडांत मेघदूत आनी श्रीलंकेत ऑपरेशन पवन हातूंत वांटो घेतला. तांच्या कमांड काळांत तांच्या स्क्वॉड्रनान बेस्ट कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर स्क्वॉड्रन म्हणून नामना मेळयल्या. सर, तुमकां आमच्या ह्या स्टुडियोन येवकार. जय हिंद गोंयकारांनो. जॉन आनी ऑल इंडिया रेडिओक हांव आभारी आसा की तुमी म्हाका आपयलें आनी गोंयकारां कडेन एअरफोर्सा बद्दल उलोवपाक एक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली. नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी खडकवासला हांव 18 वर्सांचेर जॉइन जालो, म्हणजे 12वी जातकीर जॉइन जाल्लो. आनी सिलेक्शन प्रोसेसीक एक वेळ लागता, एक 7-8 म्हयने लागतात सगळे प्रोसेस जावपाक. तो म्हणसर हांव मुंबय सेंट झेवियर्स कॉलेजान धोबी तलाव थंय हांव एक 6 म्हयने BSc केली. आनी सिलेक्शन जातकीर मागीर हांवें तें कॉलेज सोडून नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी जॉइन केली. आतां 42 वर्सां नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी जावन मागीर एअरफोर्सान जॉइन जावन आतां हांव 2022 30 नोव्हेंबराक रिटायर जाला. आनी रिटायर जातकीर म्हाका म्हज्या मूळ मडगांवां थंय येवन रावपाचो म्हाका आतां इतल्या वर्सांनी चान्स मेळ्ळा. डिफेन्स ऑफ तुज्या देशाचें रक्षा करपाक जे आमचे सैनीक अशें एकूच ब्रांच आसा जी तुज्या प्राणाची सुद्दां आहुती मागता. मुंबयक आसतना हांव आमचें घर सांताक्रूज रिझर्व बँक कॉलनी जी आसा ती सांताक्रुजाक आशिल्ली. सांताक्रूज तुमकां खबर आसा तें मेन थंयचो मुंबयचो एअरपोर्टूय थंयच आसा. थंयच्यान ती विमानां जी टेक ऑफ करतालीं आनी लँड जातालीं आमी पळयतालीं. आनी तें पळोवन म्हाका ल्हानपणा पासून शाळेन आसतना सुद्दां एक इच्छा जाताली ती इतली कशी उडटात काय म्हणून इतली आकाशान अशी विमानां इतली व्हडली आनी इतलो आवाज करतात आनी सगळे व्हडल्या व्हडल्या प्रतिश्ठीत लोकांक घेवन जगभर भोंवतात. तशें हांवें तें विमानां चलोवची म्हणून म्हज्या एक मनान इच्छा आशिल्ली. हे दोनी जेन्ना हांवें तोल्लें तर हांवें विचार केलो की जॉइन जातलो जाल्यार हांव भारतीय वायुसेनान जॉइन जातलो. तातूंत म्हाका देशाची सेवाय करपाक मेळटली आनी म्हगेली जी फ्लायींग करपाची जी इच्छा आसा ती पूर्ण जातली म्हणून. नॅशनल डिफेन्स अकॅडमीन कशें वचप आनी भुरग्यांनी कशी तयारी करप ताचे खातीर? आमच्या काळार तुका नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी 11वी जातकीर सुद्दां जॉइन करपाक मेळटाली. पूण आतां सगळे जे सिस्टम्स आसात तुका 12वी कंप्लीट केल्या शिवाय तुका नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी जॉइन करपाक मेळना. नॅशनल डिफेन्स अकॅडमीक जॉइन केलें जाल्यार तुमकां एक एग्जामिनेशन पास करची पडटा. ती UPSCची एग्जाम. 2 पेपर आसतात. एक मॅथमॅटिक्सचो आसता आनी एक जनरल नॉलेज, युअर अंडरस्टँडींग ऑफ सायन्स, करंट अफेअर्स, युअर इंटेलिजन्स क्वोशंट तें सगळें आसता. ह्या जर एग्जामीन तुमी पास जाले जाल्यार एक सिलेक्शन प्रोसिजर आसता विच इज कॉल्ड सर्विसीस सिलेक्शन बोर्ड. तो एक इंटरव्यू 4 ते 5 दिसाचो इंटरव्यू आसता. आनी तें जर जातकीर मागीर फायनली यू हॅव टू डू मेडिकल. आनी जर तुमी मेडिकली सुद्दां फिट जर डिक्लेअर जाले जाल्यार मागीर तुमी फायनली सिलेक्ट जातात. जगांतल्या सगळ्या एंट्रन्स टेस्टींतल्यान NDA सिलेक्शन इज अमंग द टॉप 10 मोस्ट डिफिकल्ट एंट्रीज इन द होल वर्ल्ड. आय सी. तुमचे बद्दल थोडें कितें सांगा. तुमी हेलिकॉप्टर स्क्वॉड्रनान आशिल्ले, पायलट आशिल्ले. तुमच्या एक्शना बद्दल तुमी खंय खंय ड्युटी केल्या आनी कशा प्रकारचे तुम्ही हँडल केला? एअरफोर्सान 3 ब्रांचेस असतात फ्लायिंगाच्यो. एकदा फ्लायिंग करतकीर एक फायटर स्ट्रीम असता,
एक हेलिकॉप्टर स्ट्रीम आसता आनी एक ट्रान्सपोर्ट स्ट्रीम आसता. आमी जेन्ना कमिशन जाल्ले तेन्ना 90% आमी जे आशिल्ले ते हेलिकॉप्टर्सान गेले, कारण तेन्ना एकदम सडनली देशाक हेलिकॉप्टर्साची भयंकर एक रिक्वायरमेंट जाण जाल्ली आनी तेन्ना ते हेलिकॉप्टर्स तयार जाल्ले आनी प्रोक्युरमेंट जावन रेडी आशिल्ले. तर तांकां फ्लाय करपाक हेलिकॉप्टर्स जाय आशिल्ले, म्हणून चडशी आमी भुरगीं हेलिकॉप्टर्सान गेल्ली. हेलिकॉप्टर्सांनी वेगळे वेगळे प्रकार आसतात. तुगेले ट्रान्सपोर्ट हेलिकॉप्टर्स आसतात, तुगेले कम्युनिकेशनचे हेलिकॉप्टर्स आसतात आनी कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर्स आसतात. हांव ते कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर्सान गेल्लो. जे Mi-35 म्हणून जे रशियन Mi-24 हायंड म्हणून एक टायप मशीन आसा, सगळ्यान जगांतले सगळ्यान पावरफूल आनी सगळ्यान पोटंट वेपन म्हणटात. सगळे टायपचे वेपन्स आसतात. ती हेलिकॉप्टर्स इंडियान आशिल्ली, ती हांव चलयतालो. ताजो हांव कमांडींग ऑफिसरूय आशिल्लो. तुमी जे म्हणले पळय वायुसेना पदक म्हाका मेळ्ळें आनी सगळ्यान बेस्ट हेलिकॉप्टर कॉम्बॅट स्क्वॉड्रन ते म्हगेले ते Mi-35 स्क्वॉड्रनाक मेळिल्ले. ऑपरेशन्स म्हणटा तुमी मेन्शन सुद्दां केलां. हांव पयलीं सगळ्यान पयलीं कमिशन जातकीर सियाचीन ग्लेशियरान आशिल्लो. थंय ऑपरेशन मेघदूत म्हणून आसता. थंय आमी ल्हान हेलिकॉप्टर्स चलयतालीं. ती म्हणल्यार चिता हेलिकॉप्टर्स. ती चिता हेलिकॉप्टर्स सगळ्यान ल्हान हेलिकॉप्टर्स आमची सद्या सर्विसीन आसा ती. आनी ती एकूच हेलिकॉप्टर्स अशी आसा जी थंय त्या व्हडल्या वयल्या पोस्टाचेर लँड करूं शकतात. थंय हेलिपॅड्स म्हणल्यार सामके ल्हान हेलिपॅड, एक डायनिंग टेबलाच्या सायजाचें हेलिपॅड आसता ते जवळ. ताजेर फक्त तुका एक ते चाकां आसात ती फक्त त्या चिताची बसूं शकतात. व्हडल्या हेलिकॉप्टराक बसूंकूच शकना थंय. आनी ती इतली वयर आसात, 20,000-22,000 फिटाचे वयर हेलिपॅड्स आसा ती. थंय लँड करपाक फक्त चिता हेलिकॉप्टर लँड करूं शकतात. आनी लँड करपाक भयंकर तुमकां एक स्कील लागता. ते कौशल्य आसा पळय ते हेलिकॉप्टर चलोवपाचें, ते एक दुसऱ्याच लेवलाचें आसा. जगान खंयच इतले हाय आनी इतले डिफिकल्ट ऑपरेशन्स हेलिकॉप्टर्सां खातीर खंयच ना अजून पर्यंत. ते इंडियन आर्म्ड फोर्सीस, इंडियन एअरफोर्स आनी इंडियन आर्मीचे जे फ्लायींग पायलट्स आसात ते थंय 1984च्यान अजून पर्यंत कंटिन्युअस दिसान दीस लँड करतात. इट इज सगळ्यान ऑपरेशन मेघदूत इज वन ऑफ द लॉंगेस्ट ऑन गोईंग ऑपरेशन्स इन द वर्ल्ड. 1984 ते आतां म्हणल्यार आतां 40-41 वर्सां जालीं ती अजून चल्ला. त्या करतकीर हांव श्रीलंकेक गेल्लो. श्रीलंकेक इंडियन पीस किपींग फोर्सीस तुमकां खबर आसा. आमी थंय श्रीलंकेक पीस हाडपा खातीर एक पीस किपींग फोर्स धाडिल्लो. त्या हातून हांव 1988 गेल्लो आनी 1919 भायर येयलो. 2 वर्सां हांव तांचे बरोबर आशिल्लो. थंय हांव Mi-8 चलयतालो. थंय आमी सगळे ते श्रीलंकेच्या जंगलांनी फ्लायींग करतालीं आनी इंडियन पीस किपींग फोर्साक आमी रिसप्लाय करतालीं. त्या हेलिकॉप्टर्सा कडेन हेंय आशिल्लें आमचे ते रॉकेट पॉड्स आनी गन्सूय आशिल्ली. वी यूज टू गिव एरियल फायर सपोर्ट ऑल्सो टू ट्रुप्स. त्या जातकीर नेक्स्ट ऑपरेशन हांव Mi-35 घेवन UN पीस किपींग फोर्सीसान गेल्लो. कॉंगो डेमोक्रेटीक रिपब्लीक ऑफ कॉंगो म्हणटा ते आफ्रिकेन आसा. इट इज दॅट रिजन इन आफ्रिका वेर ह्युमन बिंग्स होमोसेपियन थंय उत्पन्न जाल्लो. 70,000 1 लाख वर्ष पयलीं आनी थंयच्यान 2-3 लाख साल पयलीं ते उत्पन्न जाल्ले थंय. आनी एक 50,000-70,000 साल पयलीं थंयच्यान भायर सरून सगळ्या जगार पसरलेले. म्हणल्यार आमी आतां देशांतले आसा ते ओरिजीन आमची थंयच्यान त्याच इलाक्यान आसा. तर तो एक देश आतां सगळ्यान वन ऑफ द मोस्ट बॅकवर्ड कंट्रीज इन द वर्ल्ड इज डेमोक्रेटीक रिपब्लीक ऑफ कॉंगो. थंय पीस किपींगा खातीर एक व्हडलें UN मिशन आसा थंय आशिल्लें. पूण थंय इतलें कॉन्फ्लिक्ट आसा की UN पीस किपींग मिशन थंय पीस करपाक तांकां जमलें ना. म्हणून युनायटेड नेशन्सांन डिसायड केलें की एक लेवल हायर आसता, दे कॉल्ड चॅप्टर 7 ऑपरेशन्स ऑफ द पीस किपींग मॅन्युअल. थंय इन्स्टेड ऑफ पीस किपींग यू डू पीस एनफोर्समेंट. पीस एनफोर्समेंट म्हणजे पीस कीपर्स आसा ते दे कॅन यूज फोर्स टू एनफोर्स अँड मेक शुअर पीस इज देर इन द रिजन. सो टू डू पीस एनफोर्समेंट दे निडेड अटॅक हेलिकॉप्टर्स. तर म्हणून हांव म्हगेलें अटॅक हेलिकॉप्टर स्क्वॉड्रन घेवन कॉंगोक गेल्लो आनी थंय हांवें पीस किपींगाक UN ऑपरेशन्सांत भाग घेतिल्लो. UN पीस किपींग ऑपरेशन्स आसा पळय ती जगावयले सगळे देशांतले लोक येतात ज्यांचे कडेन केपेबिलिटी आसा. तर तुका USांतले येतात, तुका युरोपाचे सैनीक येतात, एशियांतले सुद्दां आमचे नेबरहुडांतले तुका पाकिस्तानी येतात, बांगलादेशी येतात, नेपाळी येतात, श्रीलंकन येतात, तुका लॅटीन अमेरिकन कंट्रीजांतल्यान उरुग्वे, अर्जेंटिना, ब्राझील, कॅनडा ह्या सगळ्या देशांतल्यान सैनीक येतात आनी पीस किपींग ऑपरेशन करतात. तर तांकां प्रोटेक्ट करपाक म्हगेलें हेलिकॉप्टर आनी म्हगेलें स्क्वॉड्रन आशिल्लें. तर हांव हें सगळ्यांक प्रोटेक्ट करतालो. आतां पाकिस्ताना कडेन आमचे सामके
इतलें हॉट सिच्युएशन चल्लां आनी हांगा एडवर्सरी आमचो. पूण कॉंगोन ते आसतना 2002-03-04 हांव त्याच पाकिस्तानी सोल्जर्सांक वयल्यान प्रोटेक्शन दितालो. म्हणल्यार ऑपरेशनल एक्सपोजर हेलिकॉप्टर्सांक खूब मेळ्ळो म्हाका. इनफॅक्ट बाकीच्या खंयच्याच ब्रांचाक हे फायटर्सांक सुद्दां आनी ट्रान्सपोर्टाक इतलें ऑपरेशनल एक्सपिरियन्स मेळूं ना जितलें हेलिकॉप्टर्सांक इंडियन एअरफोर्सान दिलां. तुमकां परम विशेष सेवा मेडल मेळ्ळा, तशेंच तुमकां वायुसेना मेडलूय मेळ्ळा. सो ताजे बद्दल थोडें सांगशीत. वायुसेना मेडल म्हाका मेळिल्लें म्हगेल्या स्क्वॉड्रनाक जेन्ना इंडियन एअरफोर्साचें सगळ्यान बेस्ट कॉम्बॅट स्क्वॉड्रन म्हणून डिसायड केल्लें ते ताजे खातीर आनी आमच्या सगळ्या स्क्वॉड्रनाचे ऑपरेशनल परफॉर्मन्स आनी कॉंगो बिंगो व्हरून इतली सगळी सेवा केल्ली ताजे खातीर मेळिल्लें म्हाका. परम विशिश्ट सेवा मेडल जे आसा दीज आर सिरीज ऑफ मेडल्स, सेवा मेडल्स, ती तुका सेवा करपा खातीर मेळटा. सर्वीस मेडल्स. हय. जी गॅलंट्री अवॉर्ड्स आसात जी तुका शौर्या खातीर मेळटात ती चड आयकल्या आसतली लोकांनी. ती परमवीर चक्र, महावीर चक्र आनी वीर चक्र हे तुमकां युद्धान जेन्ना शौर्यता दाखयता ताजे खातीर मेळटा. पूण पीस टायमान जर तुवें उत्तीर्ण सेवा केल्या देशाची ताजे खातीर राष्ट्रपती तुमकां 3 लेवलाचें पदक दितात. विशिश्ट सेवा मेडल, ताजे मागीर आसता तें वायुसेना मेडल, ताजे मागीर आसता तें अतिविशिश्ट सेवा मेडल आनी सगळ्यान उत्तीर्ण आसता तें परम विशिश्ट सेवा मेडल. म्हणजे तुका युद्धान आसता तें परम वीर चक्र मेळटा आनी पीस टायमान तुका परम विशिश्ट सेवा मेडल मेळटा. हे परम विशिश्ट सेवा मेडल जे आसा तुका हायरार्की ऑफ जे प्रायोरिटी ऑफ मेडल्स आसा तातूंत महावीर चक्रा पेक्षा वयर येता. ते सिव्हिलियन्साक जे अवॉर्ड्स मेळटात, पद्मश्री मेळटा, पद्मभूषण मेळटा, पद्मविभूषण मेळटा, तातूंत पद्मश्री पेक्षा हे वयर आसा. हे चडशे बिकॉज मिलिटरीक मेळटा हे ताजो एक्सपोजर आमच्या देशवासी लोकांक खूब कमी आसा म्हणून हांवें इतलें एक्सप्लेनेशन दिलें हाजें. आयचे वीर जवान एअर मार्शल संदेश प्रभाकर वागळे, PVSM VM. वीर जवान. जगान टेक्निकल एडवान्समेंट जायत वता, तातूंत इंडियन एअरफोर्सान टेक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंटा खातीर कितें उपाय अशें घेतले? एविएशन जे एक क्षेत्र अशें आसा की इट इज टेक्नॉलॉजी इंटेन्सीव. म्हणजे सगळें ताजें विमान फ्लाय कशें करता हाजी सगळी सायन्स आतांच 120 वर्सां पयलींच 130 वर्सां पयलीं चालू जाल्या. सगळ्यान पयलीं 1900सानूच विमान म्हणटा तें उडपाक चालू जालां. रायट ब्रदर्स म्हणून आयकलां आसतलें तुमी. विमान हें उडप आनी तातूंतल्यान सगळें करप इज कंप्लिटली सायन्स बेस्ड. आनी सायन्सा पेक्षा टेक्नॉलॉजी म्हणटात ती. हाव यू कॅन कन्वर्ट बेसीक सायन्सीस इनटू युजेबल प्रोडक्ट्स इज टेक्नॉलॉजी. सो ती टेक्नॉलॉजी इंटेन्सीव आसतकीर आतां तुगेली विमानां पयलीं सादी आशिल्लीं, आतां चडान चड केपेबल जायत आयल्या. आतां तुमी आयकलां आसतलें आमकां रफाल आमगेली विमानां आयल्यांत. दे आर कॉल्ड 4.5 जनरेशन. आतां 5th जनरेशन सुद्दां विमानां आयल्यांत. तर आमच्या गव्हर्मेंटान डिसायड केलां आनी HAL AMCA म्हणून AMCA इट इज अ 5th जनरेशन एअरक्राफ्ट. ते HAL आमचे ते तयार करपाक सोदतात. तांकां एक 7-8-10 वर्सां लागतलीं ते तयार करपाक. आनी इंडियेचे LCA आयला न्ही, लायट कॉम्बॅट एअरक्राफ्ट LCA जे तुमी म्हणटात ते खूब पयलीं 1980सां प्रोजेक्ट चालू जाल्लो आनी करत करत आतां एक 7-8 वर्सां जालीं ते इंडियन एअरफोर्सान फ्लाय करपाक चालू केलां. आनी आतां LCA आशिल्लें आतां LCA Mark 1 म्हणून आयलां आनी LCA Mark 2 आतां एक 2-3 वर्सांनी इंडियन एअरफोर्सान इंडक्ट जातली. ही आमची LCA म्हणटात ती एक सामकी आत्मनिर्भर, जे आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदी सांगता आमकां की आमच्या देशाक आत्मनिर्भर जावपाक जाय. तर ही विमानां LCA जी आसात ती सामकी भारतान स्वता तयार केल्ली विमानां म्हणून त्या विमानाचेर आमकां खूब गर्व आसा. पूण ती 3rd जनरेशन, 3.5 जनरेशन, 4th जनरेशन पर्यंत पावतात. ती अजून 4.5 आनी 5th जनरेशनाच्या लेवलाची ना ती. ते AMCA जर जेन्ना येतले तयार जातले तेन्ना आमी 5th जनरेशनाक आमचे स्वताचे देशाचे तयार केल्ले विमान 5th जनरेशनाक तेन्ना प्रवेश करता. तुमी CDS जनरल बिपीन रावता बरोबर काम केलां आनी नवे CDS आसात पळय तांचे बरोबरय काम केलां, ताजे बद्दल थोडें सांग. 2020
CDS म्हणटा तो एक पोस्ट गव्हर्मेंटान तयार केलो. खूब वर्सां कारगिल वॉराच्या मागीर एक कारगिल कमिटी रिपोर्ट म्हणून तयार केल्ली सरकारान. तातूंत खुबशे ताणें रिफॉर्म्स प्रपोज केल्ले आर्म्ड फोर्सिसाक की ती आनी शक्तिशाली जावची आनी तिनी आर्मी, नेव्ही आनी एअरफोर्स एकत्र कशी आनी बरी करून युद्ध करू शकतात. ताजे खातीर कारगिल कमिटी रिपोर्ट म्हणून आयिल्लो. तातूंत प्रपोज केल्लें की एक इंटग्रेटेड तिनी ह्या सैन्यांनी मेळून कशें फायट करचें. तर 2001 इंटग्रेटेड IDS म्हणून तयार जाल्लें, इंटग्रेटेड डिफेन्स स्टाफ. पूण CDS हो जो आसा तो कसो तयार जावंक शकलो ना. CDS हो असो आसा की तो चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफ आसतलो, एकाच सेनाचो न्ही, तिनी सेनाचो. ट्राय सर्विसीस तो तांणी 2020 तयार केलो. आनी सगळ्यात पयलो CDS आमचो जो आशिल्लो तो जनरल बिपीन रावत आशिल्लो. तांचो अनफॉर्च्युनेटली देहांत जालो 2022. तेन्ना हांव आशिल्लो तांचे बरोबर. म्हणल्यार ते वेलिंग्टना वताले तेन्ना, जे हांव तांचो डेप्युटी चीफ आशिल्लो. ते वेलिंग्टन ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट म्हजे अंडर आशिल्लें. थंय वता आसतना तांचो हेलिकॉप्टर क्रॅश जाल्लो. तर जनरल बिपीन रावताचो हांव डेप्युटी चीफ म्हणून 2020 सिलेक्ट जाल्लो. आनी हांव 2020 ते 2022 जेन्ना हांव रिटायर जालो नोव्हेंबरान, हांवें 2 डेप्युटी चिफ्साचे पोस्ट हे केले. पयलो आशिल्लो ऑन केपेबिलिटी डेव्हलपमेंट. ते 1.5 वर्स तो पोस्ट करतकीर आय शिफ्टेड टू डेप्युटी चीफ फॉर डॉक्ट्रीन ऑर्गनायझेशन एंड ट्रेनिंग. तातूंत हें ट्रेनिंग कशें आसचें, डॉक्ट्रिन्स तयार करताली आमी, म्हणजे युद्ध कशें करचें, प्रिन्सिपल्स ऑफ वॉर फायटींग कितें आसात. आनी आमी ते सगळे अर्थशास्त्र बी स्टडी करून चाणक्य नीती कशी आसती, आमचे भारताची जी युद्ध नीती कशी आसा ती आमी कशी हातून मॉडर्न वॉर फायटिंगान कशी मेळोवची, हाजेर सगळो विचार करून आमी डॉक्ट्रिन्स तयार केल्ली. तर त्या कॉन्ट्रिब्युशना खातीर राष्ट्रपतीन म्हाका परमविशिश्ट सेवा मेडल दिल्लें. दॅट इज गिवन एट द हायेस्ट लेवल एट द टॉप रँक्स. नॉर्मली फक्त 3 स्टार आनी चिफ्सांक ते अवॉर्ड मेळटा. केन्ना केन्ना 2 स्टारांक सुद्दां दितात ते, पूण चडशे ते लेफ्टनंट जनरल्स आनी एअर मार्शल्साक दितात. प्रचंड म्हणून एक हेलिकॉप्टर आसा, ताचो रोल कितें? HALन एक नवें कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर तयार केला, ताचें नांव प्रचंड. इट इज कॉल्ड LCH, लायट कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर. हें इंडीचेच. तो प्लॅटफॉर्म जो आसा, एक जशें LCA तयार केला फायटर, तशेंच एक एडवान्स्ड लायट हेलिकॉप्टर म्हणून हेलिकॉप्टर तयार केला HALन. ते जाले एक 20-25 वर्सां जालीं फ्लाय करता मिलिटरीन. आमच्या सगळ्यात पयलीं एअरफोर्सान कॉम्बॅट ना, एडवान्स्ड लायट हेलिकॉप्टर इज अ नॉर्मल हेलिकॉप्टर वीच इज अ पॅसेंजर आनी कार्गो हेलिकॉप्टर. त्याच प्लॅटफॉर्माचेर बेसीक ताजें जें स्केलेटन आसा, त्याच स्केलेटनाचेर तांणी एक कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर तयार केला. ताका तांणी नांव दिलां लायट कॉम्बॅट हेलिकॉप्टर. आनी ताजें भारतीय नांव जें आसा तें प्रचंड म्हणून दवरलां आमी. सर, म्हाका सांगात, आतां बायलां चडांत चड एअरफोर्सान येवपाक लागल्या आनी फ्लायिंगान येतात आनी फायटरांनी येवपाक लागल्या. तुमी कशें पळयतात? हांव जेन्ना इंडियन आशिल्लो, हांव इंडियन डेप्टी कमांडंट सुद्दां आशिल्लो. जेन्ना मनोहर बाब पर्रीकर तेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्ले, ते आयिल्ले NDAक आमचे पासिंग आउट परेडा खातीर. तेन्ना हांव डेप्टी कमांडंट आशिल्लो. तेन्नाच्यान आमकां ते गव्हर्मेंटान एक प्रश्न विचारिल्लो की तुमी NDAन गर्ल्स घेवं शकता काय म्हणून. तर तो जो प्रोसेस हांवें तेन्ना इनिशिएट केल्लो. हांव 2022 जेन्ना सगळें ट्रेनिंग पळयतालो फूल आर्म्ड फोर्सिसाचें एज डेप्टी चीफ, तेन्ना हांवें सरकाराचें अप्रुवल घेवन नॅशनल डिफेन्स अकॅडमीन सगळ्यात पयल्यो चलयो इंडक्ट केल्ल्यो. ते हांवें जे NDAन चालू केल्लें तें हांवें हेडक्वॉर्टर्सां वचून ताजें गव्हर्मेंटाचें अप्रुवल घेवन गर्ल्स स्टार्टेड गोईंग टू नॅशनल डिफेन्स अकॅडमी. वुमेन ऑफिसर्स जे आसात ते सेनान, भारतीय वायुसेना, नौसेना आनी आर्मीन जाली खूब वर्सां जालीं आसात. पूण ती कॉम्बॅटान अजून वचून आशिल्ली. एअरफोर्सान खास कर पयलीं ती हेलिकॉप्टर्सान गेली, मागीर ट्रान्सपोर्ट्सान गेली, आनी आतां एक 4-5 वर्सां जालीं ती फायटर सुद्दां फ्लायींग करपाक चालू केला तांणी. तशेंच नेव्हीन विमन हॅव ते अजून हळू हळू शिप्साचेर आतां वचपाक लागल्यात. आनी म्हाका दिसता बेगीनूच ती एक्झिक्युटीव रोल्सान सुद्दां शिप्साचेर चालू जातली. आर्मीचे इन्फंट्रीन अजून स्टार्ट करूं ना आनी कॉम्बॅट आर्म्सान, पूण आर्मी ताजेर विचार करता.
तुम्ही ॲक्च्युली गोंयान एअरफोर्सान सगळ्यात सिनियर ऑफिसर. बाकीचे जनरल रॉड्रिक्स जावन गेला, मागीर जॉन डिसिल्वा, ही वॉज वायस ॲडमिरल. तुमी सिनियर म्हणजे लोक तुमकां गोंयचे भुरगे तुमकां प्रेरणा कशें पळयतात. तर तुमच्या जिवितांतली एक प्रेरणादायी क्षण असो सांगचे. प्रेरणादायक म्हणल्यार सगळ्यान एक सॅटिस्फाईंग रोल जो हेलिकॉप्टरचो मेळटा, इट इज लायफ सेव्हिंग. हेलिकॉप्टरचो मोटो तो संस्कृतांत म्हणटा आपत्सू मित्रम, म्हणल्यार जो मनीस आपत्तीन आसा ताजो मित्र कोण, तो हेलिकॉप्टर. खंय डिझास्टर जाता, डिझास्टर रिलीफाक सगळ्यात पयलीं हेलिकॉप्टर पावता आनी जो हेलिकॉप्टर पायलट ते हेलिकॉप्टर घेवन वता आनी तो जेन्ना तो लायफ वाचयता आनी त्या लायफ वाचतकीर जी ती तांच्या दोळ्यान तुमी ते ग्रेटफुलनेस आनी आभारपण पळयतात, ताजी जे एक सॅटिस्फॅक्शन आसता तें एक भयंकर लायफ सॅटिस्फाईंग हें आसता. पूण तशेंच हांव मंगेशाचें आनी दामबाबाचें खरेंच तांकां मानता की ताणें म्हज्या तकलेचेर आनी आमच्या जाणटेल्यांनी आशिर्वाद दवरलो की आमचें लायफ सार्थक केलें. म्हाका जें दिशिल्लें ल्हानपणान सेवा करची हांवें, तें करपाक म्हाका चान्स दिलो आनी बरे भशेन म्हाका तें करपाक मेळ्ळें. गोंयचे तरणाटे जे पळय सेनेन भरती जावपाक सोदता तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी? गोंयचे खूब कमी भुरगीं आर्म्ड फोर्सिसान आसात. गोंयांत जितले ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्याक आसा ती खूब कमी तरणाट्याक गोंयच्या भायर आसा. तर तुमकां इतलें डिफिकल्ट जावचें ना. इतलें टॅलंट आसा आनी हुशार आसात भुरगीं, ताणें फुडें सरचें आनी जॉयन जावचें. म्हणल्यार हय, आर्म्ड फोर्सिसान मातसो एक भंय आसता की इट इज रिस्की, इट इज रिस्क टू लायफ. बट वॉट इज लायफ? लायफान जर तूं चॅलेंजीस तुका जर फेस करपाक जाय, जशें तुका कृष्णान अर्जुनाक सांगलें की तुजो जर तुका धर्म जर तो पाळपाक जाय जाल्यार तुका ते युद्धाच्या स्थळान तुका देंवपाकूच जाय आनी जे तुजे शत्रू आसात तांचो नाश तुका करपाकूच जाय. जो शत्रू म्हज्या देशाचो आनी म्हज्या राज्याचो विनाशचो विचार करता ताजे विरुद्ध हांवें लढचो आनी हांवें रक्षण करचें, अशें एक स्फूर्ती मनान येवन जेन्ना मनीस करता हे सगळे एग्जाम पास करून तुमकां जॉयन जावपाक कांयच डिफिकल्ट ना. आनी म्हाका तरी दिसता गोंयकारचे ते तरणाटे आसात ते दोनी चले आनी चलयो दोगांयनी आतां जॉयन जावचें आनी तुमच्या फॅमिलीचें, तुमच्या राज्याचें आनी तुमच्या देशाचें नांव रोशन करचें. देव बरें करूं. एर मार्शल वागळे साहेब, तुमी मुद्दम आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमच्या आयकुप्यांक खूब म्हत्वाची म्हायती अशी दिली. देखून तुमचें आकाशवाणीचे वतीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. जय हिंद. वीर जवान. आयचे वीर जवान एर मार्शल संदेश प्रभाकर वागळे, PVSM VM. तांचे कडेन उलयताले श्री जॉन आगियार. वीर जवान. संकल्पना श्री जॉन आगियार. प्रस्तुती उषा योगराज नाईक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आमच्या YouTube चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.